काही दिसा फाटी उदय भेंब्रो जे कितें उलयला तो केदो व्हडलो वकील आसूं, तो माजी आमदार आसूं अथवा तो केदो व्हडलो हिस्टोरियन आसून सुद्दां ही चूक ताणें करप हाजर ताका हिस्ट्री बद्दल मात्तूय काय खबर ना अशें सांगूनशें दिसता। आयज आमी मुद्दाम जावन ही कंप्लेन हांगा दिवपाक आयल्यात आनी ह्या हातूंतल्या माध्यमांतल्यान आमी सरकाराक सांगूंक सोदतात की उदय भेंब्र्याक अरेस्ट जावची ना जाल्यार ताजेर कठोरांतली कठोर कारवाई जावची म्हणून आमी ही कंप्लेन हांगा पुलीस स्टेशनार दिल्ली आसा। शिवाजी महाराज आनी संभाजी महाराज हे आमचे राष्ट्रीय दैवत ते अशें आसतना त्या दैवताचो अपमान करपी वो उदय भेंब्रो ताणी समस्त लोकांच्यो भावना दुखयिल्ल्यो आसात। कारण शिवाजी महाराज हे अशें रसायन आसा की ताचें नांव घेतल्यार अथवा ताजो पुतळो तर दोळे मुखार तर दिसलो तर जायत आमचे मान अभिमानान सकल वता अशें दैवत तरी आमचे रक्त सळसळटा, आमचे रोम रोम उबी जातात अशें दैवत ते आनी असल्या दैवताचेर अपशब्द वापरून उदय भेंब्र्यान समस्त लोकांचे अपमान केल्लो आसा। हो अपमान आमी सहन करपाचे नात आनी हो अपमान आमी तर सहन करपा तर पडलो तर जायत जाल्यार आमी ह्या हिंदुस्थानाचे नागरीक न्ही असो ताजो अर्थ जाता। उदय भेंब्रो खंयचोय धार्जिणे जायत ताजी आमकां पडून गेली ना, पूण उदय भेंब्रे नेक्स्ट टायम शिवाजी महाराजाचेर संभाजी महाराजाचेर आनीक देव देवताचेर कांयच टिप्पणी करची न्ही, अभद्र उलोवची न्ही ही ह्या माध्यमांतल्यान ताका आमी शिटकावणी दितात। तांच्या अनुयायांनी आज आमच्या बरोबर शिवाजी महाराजा विशीं वायट उलोवपी हांचे बद्दल कंप्लेन केल्ली आसा। कंप्लेनी कितें म्हणलें आसा तुमी? कंप्लेनी आमी म्हणलां की तुमी जें म्हणलां की तें खूब वायट उतर म्हणल्यात। तूं एक हिंदू समाजाचो एक मनीस जावन बरो वकील बरो हिस्टोरियन म्हणटा आनी हिंदू समाजाचो आमी जे हिंदू समाज सबंद हिंदुस्थानाक शिवाजी महाराजा आमी हिंदू समाज दैवत मानतात, आमचे देव मानतात। तांचे विशीं तूं वायट वायट उतरू उलयलो आनी ह्या खातीर आमचे सगळे हिंदू बांधवांचे मन खूब दुखिल्लें आसा। आमी म्हणलां आमी तुका क्षमा करतात, पूण तुवें येवन हांगा पुलीस स्टेशनार येवन जाहीर माफी मागपा जाय, ना जाल्यार तुका आमी कशें सोडचे ना। हे आमी गोंया आसा म्हणून तूं सुटलो, गोंया तुवें केलां म्हणून सुटलो। तूं जर महाराष्ट्रांत बी आशिल्लो जाल्यार तुजी हाडां पाडां कांयच दवरनासतना तुका नेस्तानाबूत करता आशिल्ले। कुडचडे पोलीस स्टेशनाचे बजरंग दल किंवा हिंदू महासंघटना तशेंच शिवप्रेमी आसा हेंच्यांनी उदय भेंब्रेची कंप्लेंट केल्ली आसा आनी ताका तात्काळ अटक करची अशी मागणी केल्ली आसा। इतलें आसा की उदय भेंब्र्यान आमचो महाराज जो आसा छत्रपती शिवाजी महाराजाचे खंय तरी अपशब्द वापरले आनी ते अपशब्द खंय तरी हिंदूक खंय तरी दुखिल्ले आसा। महाराजान सगळे लोकांक घेवन मावळ्याक घेवन हांगा स्वराज स्थापन केलें आनी गोंयच्या इतिहासांत भितर तेजी नोंदूय आसा आनीक हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम अशें समजून आसा तेणी केल्लें आसा। आयज ज्यो संघटना आयल्या ज्या संघटनेन तक्रार दिल्ली आसा तेंच्यांनी सांगलें आसा की आमचे हिंदू बरोबर इतर समाजाची मनां दुखलेली आसा। मागीर ह्या व्हडलो तत्वज्ञानी म्हणपी उदय भेंब्र्यान आयज खंय तरी एक हें केल्लें आसा की हिंदूचेर खंय तरी एक टिका केल्ली जाल्ली आसा। कारण महाराजाची टिका करप म्हळ्यार प्रत्येक हिंदूची टिका आसा आनी अशा हेका भेंब्र्याक आयज प्रत्येक पुलीस स्टेशनार जर वचत जाल्यार बजरंग दल आसा बाकीच्यो संघटना आसा ह्यो तक्रार दीत आसा आनी अशा मनशाक खंय तरी एक हें उरपाक जाय बाबा तूं हिंदूचेर जेन्ना उलयता हिंदूच्या दैवताचेर जेन्ना उलयता तेन्ना अशा मनशाक खंय तरी एक शिक्षाय जावपाक जाय, ताका अटक जावपाक जाय ही प्रत्येकाची मागणी आसा। आमी आयज जगता जाल्यार शिवाजी महाराजाक एक ताट म्हणून उबी रावन पळोवन जगता आनीक हे जर तेणे अपशब्द जर महाराष्ट्रा सारके राज्यान जर उलयल्ले एक शब्द जरी काडलो आयज खंय तरी एक मोठें हांगा कांड जातालें। पूण गोंय हें गोंयकारांचें आसा, गोंयचे लोक जे समज आसा पूण इतलें हें ना की आपले महाराजा कितें म्हणलें वगैरे वतलें आयज शिटकावणी जे पद्दतीन दिल्ली आसा उदय भेंब्रान आयज विचार करपाक जाय आपूण कोणाचेर उलयला। आनीक एक हिंदू जेन्ना शिवाजी महाराजाक जेन्ना हें करता की आपलें दैवत मानता तेन्ना अशा दैवताक जेन्ना म्हणटा तेन्ना विचार करून उलोवपाक जाय आसलें आनीक एक माजी आमदार जाल्ले कारणान ताका ज्ञान तितलें आसपाक जाय आसलें। इन वो खातीर उदय देयकर